आजचें बजेट हें पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान गोंय कशें मुखार पावपाक शकता आनी तातूंत भितर फुटफॉल्स आनी गोंय हेचे पेक्षा जगाच्या नकाशाचेर कशें पावपाक शकता हेजो अत्यंत दूरदृश्टिकोन आशिल्लो आज बजेट प्रेजेंट केल्ले आसा. म्हज्या खात्याचे विशयी जर सांगपाक जर आसत जाल्यार RDA जे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमी जो आमकां टार्गेट दिल्लो आशिल्लो तो टार्गेट आमी अपेक्षा भायर आमी अचीव केल्लो आसात आनी मुखार आमचे आनीकूय टार्गेट आसा तो अचीव करपा खातीर बजेटरी प्रोविजन केल्ले आसात. स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी एस्पेशली आर्ट एंड कल्चर जे बरेचशे आमच्या आमदारांची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट वर्क करपाक जाय किंवा पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान संस्कृती ही खूब म्हत्वाची आसा आनी म्हाका दिसता एकंदरीत आजच्या एंटायर बजेटांतल्यान आमी जर गेले जाल्यार आजचें बजेट हें उत्कृश्ट रित्या आज आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्यान मांडिल्लें आसा. हांव म्हज्या खात्याच्या वतीन आनी म्हज्या सगळ्या रिसोर्साच्या माध्यमांतल्यान हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक देव. थँक्यू.